पंचायत गव्हर्नर तुकडे फुडें वयर सरना कित्याक 3 वर्सां जाले आतां तूं आसा मरे 22, 23, 24, 25 जाले तुकडे अजून तो बेजमेंट केला हे केला ते म्हणटा 3 वर्सां जाले तुकडे वयर सरना काम जायना पंचायत घराचें काम जायना 3 वर्सां लागता तुका 3 वर्सां ते कामूय करपाक जाले आनी दुसरे आनी कोणी येतलो फुडें इनॉग्रेशन करपाक आनीकूय दुसरे 27, 28 ते इनॉग्रेशन जातलें तेन्ना आनीकूय कोणी येतलो दिसता जेन्ना जे आमचे GSIDC ना हांव वायस चेअरमॅन आसतनाच जी चर्ची आसात पळय आमचे आगासाई चर्च सेंट लॉरेन्स चर्च आगासाई हिंगा हांवें ब्युटिफिकेशन केल्लें भायल्यान नाजाल्यार तुमी पळयात वचोन सकल पंचायती फुडल्यान हांवें जे मार्तीस आसा मार्तीराय कडेन थिंगाय हांवें ब्युटिफिकेशन केल्लें फुडें वचोन पळयात मालवारा चर्च आसा चॅपल थिंगाय हांवें ब्युटिफिकेशन केल्लें सरावंडींग ब्युटिफिकेशन लेईंग ऑफ पेवर्स मागीर गोवेल्ल्या चर्ची कडेन वचोन फुड्यान पळयात फुडल्यान तेवूय हांवें ब्युटिफिकेशन केल्लें लेईंग ऑफ फावंडेशन आमचे पेवर्स घालून ब्युटिफाय केल्लें इल्युमिनेशन केल्लें देन हांवें सेंट एवेंजलिस्ट चर्च नेवरा फुडल्यान थिंगाय ब्युटिफिकेशन केलें कांयच करूंक ना कितें सेंट मॅथ्यू चर्च फुडल्यान थिंगाय केलेलें आसात ब्युटिफिकेशन नाजाल्यार पळयात थिंगा फातर घातलेले आसात खूब कडेन मागीर आमी आवर लेडी ऑफ रोझरी चर्च श्रीधाम थिंगाय ब्युटिफिकेशन केलेलें आसा ते ओपन एअर हॉल आसा तें हांवें डेव्हलपमेंट केलेलें आसा ओपन एअर हॉल पळय आसा थिंगा तें हांवें केल्लें मागीर जिजस नाजारेथ चर्च चॅपेल ही जुवारी रिवराचेर आसा व्हडली चर्च तुमी तेजेच्या फेस्ताक हिंगा वयतात ते हांवें केल्लें इल्युमिनेशन डेव्हलपमेंट सामकी व्हडली रिटेनिंग वॉल बांदून जे आमचे खुबशे आनीक एक आमचे सांताना चर्च ही व्हडली चर्च येशयाची व्हडली चर्च आसा सांताना चर्च तेन्ना फादर लुटीन पेरेरा आसलो तेन्ना रातची एक गांठ पयली आमची व्हडली गांठ बेल आसा ती पडली आनी सकयल खुबशे प्रॉब्लेम जाले तेन्ना सावन तो म्हाका कडेन येयलो तेन्ना गव्हर्मेंटान आमी 5 कोटी दिलेले 5 crores आमी ताका दिल्ले चर्चीक 5 कोटीचे सुमार काम केल्लें आसा चर्चीचेर हांव आसतना कितें करूं ना खूबशें आसा सांगपाचें आमचे दोंगरी षष्टी शांतादुर्गा टेम्पल आसा थिंगाय ब्युटिफिकेशन केलेलें आसा वयर एक रस्तो त्या वाटेन वयर जायनासलो खूबसो प्रॉब्लेम जातालो वयर वचपाक टॅक्निकल सारके मनीस आमचे जेई असो दिनेश कारी आसलो तेणें बरो टॅक्निकल पॉयंट काडलो आनी कशे भाशेन तो आमकां रस्तो करून दिलो सांगतलो जाल्यार खूब आसा आनीकूय कित्याक खूबशें सांगपाचें दिसता कित्याक आनीकूय सांगतलो परत कित्याक खुबशे आमी फुडल्या पयल्या गोवा वेल्ल्या तुमकां वाटेरूच चॅपल दिसता सेंट फ्रांसीस दी आसिसी हें चॅपल तेवूय आमी केल्लें कितें करूंक ना खूब भारी पिलार चर्ची कडेन रस्तो वयता तो हॉटमिक्स जायनासलो त्या टायमार आमीच करून दिल्लो आतां ते रस्ते हॉटमिक्स खूब जायत आसा ना न्हू आमचे पिलार साबी स्टेशन आसा हांवेंच फावंडेशन हिसोवन घाल्लो हांवेंच कंप्लीट करून दिलें इतलें सांगपाचें खूब आसा FDA बिल्डींग म्हाज्या टायमार जाली आमचे नर्सिंग स्कूल आसा तें म्हाज्या टायमार जावन गेलें SSB न्यू हॉस्पिटल हांवूच आसतना जे चीफ मिनिस्टर जावं होम हेल्थ मिनिस्टर आसतना आमीच आसतना हें काम जालें खूब काम जालेलें आसा कितें काम जावना खूबशें आमी देवळाची संस्थेची कामां केली हांव फुडें सांगतलो चॅपलाची इंटरनल खूब काम आसा आतां नेक्स्ट टायम दुसरे प्रेस कॉन्फरन्साक आनीकूय तो आतां आनी कितें सांगतलो कितें करूंक ना तेजेरूय आमी फुडें सांगपाक आसात चड टायम घेयना हेज्या फुडें आमचे थँक्यू तुमकां म्हणटा आनी खूब आसा सांगपाचें वेळ जातलो तुमकां कित्याक येदें व्हडलें प्रेस आयकपाक वेरी डिफिकल्ट जाता व्हडलें जाता म्हणटा मागीर कोण आयकपाक सोदना हांव तुमकां सगळ्यांक प्रेसवाल्यांक काणकोणांतल्यान थँक्यू म्हणटा कित्याक तुमी इल्लेशा उतराक आमचे मदें येयले आनी विरेश बोरकाराक हांव सांगूंक सोदतां तूं कितलोय उलय आमी आमचे सातांद्रे मंडळ सांगाताक रावतले आनी आमचे वेलविशर आसात ते आमची पार्टीच्या बारार रावतले चीफ मिनिस्टर बारार रावतले पार्टी प्रेसिडेंटा बारार रावतले आनी आमचे मंडळ सातांद्रे मंडळ आमचे बीजेपीचे बरें काम करून दाखयतले आनी नेक्स्ट टायम आमच्या सातांद्रे मतदारसंघात 2 सिटां आमी बीजेपीची आमी सगळे एकठांय रावन जी आमची चॅरिटीची इलेक्शन जातले तेन्ना आमी 2 सिटां आमी आमच्या बीजेपी निवडून हाडटले थँक्यू तुमकां
आता आमचे बाब अजित